जॉन ओवेस वर 19 वळ 1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरमण मारूंक लायलें. सैनिकांनी कांट्याचो एक मुकुट विणलो आनीक ताच्या माथ्यार बसयलो आनीक ताच्या भुजांचेर एक जांबळें आवरण उडयलें. आतां हिंगा जेजूक धरून ताचेर जेरमण मारलें आनीक कांट्याचो एक मुकुट विणलो. तो रे जेरमण म्हणटा तें आमी चोयलां तें 5,000 ते भाशेन तें हें आसताय मारप मनशाचेर. तर हें आतां एक मुकुट विणलो म्हणटाय तें कांट्याचो. जेन्ना आदाम एवेन पातोक आदारलें तेन्ना देवान मनशा कुळाचेर शिराप घायलो की तुमी आतां आपलीं हात बोटां जोडून नाक्षो जोडून तुमी काम करतलीं आनी तुमी आपलें पोट भरतलीं. जोरूय त्यो सगळ्यो मोनजात्यो फळां आसलीं खावपाक तरूय पूण जमनीतलें कितें उत्पन्न जातलें जाल्यार देवान हें सगळें पोडे सगळें नीर आनीक हेर पोडे कितें येताय तें शेतांत टॉन्स एंड थिसल्स म्हणटाय तेका हो शिराप देवान घायलोलो मनशा कुळाचेर आनीक तो काडपाक लागोन जेजूचेर हें कांट्याचो मुकुट घातलो की जे मनशाचेर हें देवान फॉर्मण मारलोलें की तुमच्या जिवितांत तुमी रोयता थिंगा सगल्याक कांटे आसतले म्हणून आनीक त्रास कश्ट आसतले तें सगळें जेजून एक कांट्याच्या कपेलाचे उद्देशी आमकां काडून उडयलें. आनीक ताज्या माथ्यार बसयलो आनीक ताज्या भुजांचेर एक जांबळें आवरण उडयलें. आमकां इदोसो कांट देखून तोपल्यार कितुली दूख जाता ती जाणाय तुमी. खूंय पांयाक जावं हातीक जावं कसलें एक लांकडा देखून एक बारीक सारकें बारीक सुये परस बारीक देखून एक धाकटेशें लांकडा देखून तर भितर गेलें बोटांतू हातींतू कितें उबात आसता तुमी कितू दुखोत तें जाणाय तुमी धाकटेशें किसोर म्हणटाय तेका. आनीक कांट्याचो मुकुट घालप म्हळ्यार हे कांटे सारके तकलेंत भितर वयताय मारताय ते बेश्टो दवरलो ना तो. ते ताचेशी येवन म्हणटाले नोमान जिदेवांचे राजा. तर आतां जेजून म्हणलां आय एम द कींग ऑफ द किंग्स, आय एम द कींग ऑफ द ज्यूस. जिदेवांचो राजा. तर आतां हे आनीक ताचेर थापटां मारताले. आतां हें जेजूक मस्कोर करूं म्हणटाय कित्याक जें जेजून आपूण जिदेवांचो राजा म्हणून सांगलोलें तेका लागोन आतां ते जेजूच्यो मस्कोर कोताय. तर जिदेवांचो राजा म्हळ्यार कितें त्या तेंपार जिदेव म्हळ्यार कितें आपूण देवागेले मनीस. आमी देवान मागलोली पोरजां. इंग्लिशीन म्हणटाय चोजन पीपल ऑफ गॉड. तर हेका लागोन जेजून हें जुदेवांक सांगोन दिलें की आपूण जिदेवांचो राजा म्हळ्यार कितें जिदेव म्हळ्यार आख्खे संवसाराक मनशा कुळाक जिदेव म्हळ्यार देवागेले मनीस म्हणून मानताले. तर आख्ख्या मनशा कुळाचो राजा म्हळ्यार जेजून. तूं खंयचे जातीचो जावं केसलो मनीस जावं सगल्यांचो राजा जेजू. राजा म्हळ्यार कितें सगल्या मनशांचे वयर हुकूम पडे आहा ती राजागेली म्हळ्यार जेजूगेली म्हळ्यार देवागेली. तूं कितलें जोड केदो व्हडलो मनीस जावं केदें व्हडलें तुका पद आसूं कितलो नेणार जावं ओर व्हडलो जाणार जावं सायंटिस्ट जावं कोणू जावं बरो तसोच वायट सगल्यांचे वयर पदवी आहा ती जेजूगेली. आनीक कोणाकूय तर मनशा कुळाक तर स्वर्गार वचपाक जाय जाल्यार फकत जेजूचे उद्देशी.
आनीक वाट ना स्वर्गार वचपाची. जेजूच्या उद्देशींच आख्ख्या मनशा कुळान स्वर्गार वचपाक जाता. ताका लागून जेजून हिंगा सगळ्यांक सांगोन दिला की आपण राजा म्हळ्यार कितें, जें राजा फॉर्मायता तें सगळे पोरजेन, ते गांवचे पोरजेन ना ते राष्ट्राचे पोरजेन ते मांडून घेवपा जाय. आमगेली हिंगा UK क्वीन आहा, तर क्वीन कितें सांगता तें मांडून घेताय. ते भाशेन जेजू म्हळ्यार आम द किंग ऑफ द ज्यूस, ही क्वीन ऑफ UK आमगेली हिंगा UK आहा ती. तर जेजूक जुदेवाचो राजा म्हळ्यार किंग ऑफ द ज्यूस म्हळ्यार सगळ्या मनशा कुळाक देवाच्या मनशाच्या रुपान देवाक फकत जुदेव म्हणून मानताले. तर जेजू जावन आसा सगळ्यांचो राजा आख्ख्या मनशा कुळाचो. तर आमकां हिंगा आतां सारकें सोंपें, जो कोण म्हणटा बायबल खराब, जेजू देवाचो पूत न्ही, जेजू देव न्ही, तर आमकां हिंगा सारकें उक्तेपणी आनी सोंपें आमकां कळटा की जेजू देवाचो राजा म्हळ्यार सगळ्यांचो राजा. जो कोण तुका फोट मारता आनीक हें सगळें तुका पिश्यां काडूंक वता, हे पडे मनीस येताय बायबला उद्देशीं उलयताय, बायबलाचे आड उलयताय, तेंगेलो देखून राजा कोण? जेजू. जेजू राजा म्हळ्यार कितें? जेजू देव. सगळ्यांचे वयर जेजू म्हणटा आपण. आनीक सगळे पोरजेन आख्खेच रोचडेन जे जेजूचे पयले मरोन गेल्ले 6000 वर्सां पयलीं देखून पड जियेल्ले ते तेंपार पोन्ने कोरारांत, तेणी ते देखून सगळ्यांचो राजा जेजू. आनीक जेजूक सोडून आनीक स्वर्गार वचपाची वाट ना. हेकाच लागोन जेजून मरोन देखून हेड्स म्हणटाय ते थिंगा त्या जाग्यार वचून 3 दीस, मागीर तेजे उपरांत जेजू मेलेल्यांचो जिवून जाता. हे 3 दीस जेजू खूंय आसलोलो काय म्हटली तुमी? जेजू हे 3 दीस जेजू हिंगा शिकोयतालो, आपलें प्रवचन कोतालो. आनीक जे वतमे पडे मेलेले आहाय मनीस, तेणी तर मांडून घेयले जाल्यार ते स्वर्गार वयतले. आनीक तशेंच आतां संवसारांत जे लोकांनी जेजूक मांडून घेयला आनीक पवित्र कातोलीक जाला, कातोलीक जायन पवित्र कातोलीक जाला, तो मनीस स्वर्गार वचपाचो जालें. आनीक हितून दुसरो जाबाब ना, आनीक दुसरी वाट ना, आनीक दुसरें केसलें गणीत ना, ओर जेजू गेलें आनीक लिपोवन दवरलें, फकत देवाकूच खबर आहा. आनीक देव जाणार, देवाचो गूट देव जाणा. हें सगळें कितें जावन हें सगळें फाल्स. हें देंवसरा गेलें. देंवसार तुका हितून हे फोटीन तुका दोत्ता आनीक तितून तुजें दुयेंसान पिश्यांच्या सुण्या भाशेन तूं मरोन वेता. आनीक मागीर सारको सिदा इफेर्नांत गेलो. तर आमकां हिंगा सारकें कळोन येता की जेजू सगळ्या मनशा कुळाचो राजा. आनीक जेजून पळय बरोवन दवरलां हें पवित्र पुस्तक, तें सगळ्यांनी मांडून घेवपाकूच जाय. नाजाल्यार तांचें कोटा उतर आहा बायबलाचें, कोटा म्हणून. आनीक जेजूचे थापटां मारताले. 9व्यान भायर येवन पिलातान तांकां म्हणलें, पळयात, ताजो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना म्हूण तुमकां कळोन येवचे पासत हांव ताका भायर हाडटां. आतां पिलात म्हळ्यार कोण? पिलात म्हळ्यार गव्हर्नर. म्हळ्यार तुमी जाणाय पुर्तुगेज जेन्ना गोंयांत चलयतालो तेन्ना गव्हर्नर आसलो, गव्हर्नादोर म्हणटाले ताका कोंकणीन, इंग्लिशीन गव्हर्नर म्हणटाय. तर हो गोंयनादोर आसलो कोण? पिलात. पोंचस पायलट म्हणटा इंग्लिशीन. तर हेका पिलाताक राजाक कोणू जावं, गव्हर्नर कोणू जावं, व्हडलो मनीस तो, तर तेणें फॉर्मण मारपाक ताका अधिकार आहा. आनीक ताका फॉर्मण मारपाक कसलोच जेजूचो गुन्यांव मेळना. कित्याक
जेजू निरअपराधी, जेजून कसलें पातक केलोलें ना. तर हेकाच लागून तो आपल्याक जेजूक फॉर्मण मारूंक कांय सोयीक मेळना, कांय जेजूची चूक मेळना, कसलो गुन्यांव मेळना. जेजून कोणा जिती मारनाय ना म्हणून कसली चळवळ राजाचे आड चळवळ केलो ना, कांय केलो ना. जाल्यार हेका कित्याक फॉर्मण मारपाचें? 5 तो कांट्याचो मुकुट आनी तें जांबळें आंगळें घालून जेजू भायर आयलो. पिलातान तांकां म्हळें, पळयात, हो आसा तो मनीस. ताका पळयना फुडें मुखेल याजकांनी आनीक चौकीदारांनी अशी बोब मारली. आतां हिंगा जेजूक पळयना फुडें मुखेल याजकांनी तर आतां गव्हर्मेंटाक लॉ म्हळ्यार कायदो, कायद्यान जेजूक कसली सुटका फावो जायना. तर आतां हिंग कितें म्हणटाय, आतां हे सगळे फॉल्स विटनस म्हणटाय ते कितें फोटी मारपा लोक. हे कितें म्हणटाय आतां हेका कायद्याक, कोर्टाक, जुजाक हो पिलात आहा तेका कसलेंच कारण मेळना जेजूचेर फॉर्मण मारपाक. तर ते कितें म्हणटाय आतां कोण मुखेल याजक आनीक चौकीदारां इंग्लिशीन कितें बरयलां, as soon as the chief priests and their officials saw him, and their officials कोणा गेले, चीफ प्रिस्ट्स आनीक तांचे चौकीदाराचो हिंग तांचे आसपाक जाय इंग्लिशीन हें पळय वर्जन केलें तें NIV न्यू इंटरनॅशनल वर्जन. तेजेर कितें मेळटा, चीफ प्रिस्ट एंड देयर ऑफिशियल्स सॉ हिम. तर हिंगा हे धर्माचे सगळे वडील आनीक सगळे फारिजेव आनी हे सगळे धर्माचे तितून येताय आनीक चौकीदार सगळे मेळोन बोब मारताय. कित्याक हिंगा पळय लोक एकटो उरलो, तो जेजूक मानपाचो, जेजूचे शीस आनीक जेजून जे पळय दुयेंत बरें केले ते न्ही ते. हे सगळे जेजूक धरून भोंवताले ते. हे सगळे घातकी आनीक हेणें म्हणलो तें जॉन द बॅप्टिस्टान इंग्लिशीन हेका उतर म्हणलें ब्रूड वायपर्स म्हणून, सारके सांप विकाचे. तर हिंगा सारकें आमकां कळोन येता की धर्माचे वडील कितुले पातकान आहाय आनीक गुन्यांव नासलोल्या मनशाक हो ज्यूस धरून म्हणटाय. गुन्यांव नासलोल्या मनशाक ते आतां मारताय. कित्याक तेंगेलें पळय पाद्रीपण, तेंगेली फामील चलयताली, मागीर तेंगेली सोयरीं सगलीं आसलीं, तेंकां सगळ्यांक फायदो आहा. तेंगेलें हें सीट वयता, तेंकां इलेक्शन नाकाय. ते 5 वर्सांनी पडनाय, ना म्हूण 4 वर्सांनी पडनाय, ना म्हूण 8 वर्सांनी पडनाय, तेशें कोन्न पडनाय ते. तेंगेले सासणाचे सासणाक फामिल्यो, पाद्रीपण तेच कोन्न येताय. तर तेंकां हें तेंगेलें पद, हें तेंगेलें पाद्रीपण फुट कितें चोरांगे पाद्रीपण तें तेंकां गेलोलें नाका आसलोलें. तर हिंगा तेका लागोन ते जेजूक पळयना फुडेंच अशी बोब मारली. पळयना फुडें म्हळ्यार चुये सारके ते हितूले रागार आहले सारके. कित्याक तेंगेलें वयता पाद्रीपणूय काबार जाता, ज्यूस धरुंकूय काबार जाता. हेका लागून कित्याक सगलो लोक जेजूक मानतालो, जेजूचेर भावार्थ दवरतालो आनीक सगल्याक तेजेर फायदो आसलोलो, सगलो लोक बरो जातालो. तर आमकां आतां हो आमी कातोलीक म्हणटाय पूण आमकां कांय फायदो जायना तितून. आमकां लुकसाण आनीक दुयेंसां, पिडा, पेस्त, रोग सगळें हें कातोलिकां जाता. कांय फायदो जायना कातोलिकांक. कातोलीक जायन कितें फायदो आहा? एक पयशे फायदो ना, लुकसाण.
कितको लुकसण कातोलिकांक कित्याक कांय कातोलिकांचे करूं जायना सारकी हात पांय बांदलोले आहाय म्हणटा तसोच जालें कातोलिकांक एक बरेपण कातोलिकांच्यान करपा आतां झिजून केलें ती ही तर तुमकां केलोली जायी तुमगेलें जिवीत बरें जेजून म्हणलें आय कम टू गिव यू न्यू लायफ नवें जिवीत हांव तुका दिवंक येयलां आनीक सुबानपणी सगळें भरपूर तर हें तुमकां जिवीत जाय आनीक तुमी मुगेले आयज व्हिडिओचेर तो चुकोन येयलें देखून जाल्यार ना जाल्यार हे टामनेल चोयन येयलें ना जाल्यार डिस्क्रिप्शन चोयन येयलें टायटल कितें जावं हें तर तुमी चोयन येयलें जाल्यार तुमकां कितें फायदो जाता म्हूण तुमी चिंतिल्लें जाल्यार येता आसतना जाल्यार तुमी सारकी चॅनलाचेर पावलें आनीक हो सारको व्हिडिओ तुमकां मेवला आनीक हो व्हिडिओ काबार जातरी मुगेल्या लिंकां वचाय हितून डिस्क्रिप्शन वचाय आनी आतांच्या आतां कातोलीक जाय 5-10 मिनटान तें डिस्क्रिप्शन वाचाय आनीक आतांच्या आतां कातोलीक जाय हो व्हिडिओ एकोडे ताकोडे भुरग्यां कडेन बायले कडेन ना घोवा कडेन ना श्यामा शापाय कडेन लोकूय नाकाय चोय तियागो तुगे खबर सांगोता तुमी दुयेंत आहाय तुमकां तर बरेपण जावपा जाय जाल्यार हो तियागो सांगोता तें कोरय ना तूं जो कोणा व्हिडिओ मेळटा तो पयलो पवित्र जावं आनी घरांतूय घाली ती जाय जाल्यार आपल्या जातलीं तांकां फोर्स करूं नाकाय गान दवराय घरां 24 वरां राती देखून बंद करूं नाकाय गोडी तुमकां दिसलें चुकोन म्हणलें आसता म्हणून ना 24 वरां दीस आनीक रात बंद करून आसतना चलपा जाय तें तुमी न्हिदलो आसतना देखून आनीक सगळे मुगेले व्हिडिओ चुयाय यार चोयले नाय ते सगळे व्हिडिओ चुयाय वचून 2 पाटी पोंचुया उणेच चोयले नाय ते सगळे बॅकलॉग कितें उरलो आहा जाल्यार आनी मागीर तुमी म्हजे भाशेन कॉमेंट्स कराय राव नाकाय आयज नाजाल्यार हालसां कॉमेंट्स कराय मुगलें प्रिचींग हें आयकाय आनीक हेजेरी एक 5-10 मिनटां तुमी बरोय 5-7 पाटी आयकोन आनीक मागीर तें तुमी युट्यूबाचेर चॅनल कराय आनी घाल्याय सारकें सोंपें चॅनल करपाक चौकीदारांनी अशी बॉब मारली आनीक यादनिकांनी मुखेल यादनीक ताका कुर्सार मार ताका पिलातान ताका म्हणलें तुमीच ताका व्हरात आनी कुर्सार मारात म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळो ना आतां हिंगा गव्हर्मेंट सांगोता हो राजा सांगोता गव्हर्नदोर सांगोता की तुमी चोन हुसार मारे आपल्याक कांय गुन्यांव मेळना आतां सगलो कायदो कानून काडून तो धर्माच्या वडिलांक दिता धर्माचे वडील म्हळ्यार कितें धर्म म्हळ्यार कितें लोकांक बरो करपाचो लोकांक जीत मारपा न्ही हेका धर्म म्हणटाय आनी तो धर्म जावन आसा कातोलीक फकत कातोलीक धर्म सांगोता दुसऱ्या मान नाकाय दुसऱ्या बरें कोराय म्हूण आनीक हिंगा ज्यूस धर्म कितें सांगोता जेजू जिवेशी मार म्हणून तर आतां हो धर्म आतां चोया मुखार कितें कोत्ता तो पिलातान सांगिल्लें तुमी व्हरोन ताका कुर्सार मारे आपल्याक ताजो कसलोच गुन्यांव मेळो ना 7 जिदेवांनी ताका परतीपाड केलो कोणाक पिलाताक आमकां शास्त्र आसा आनीक आमच्या शास्त्रा प्रमाणें ताका मरण फावो कारण तो आपल्याकूच देवाचो पूत करता तर जेजूक फुरसार मारपाक कारण कितें जेजू देव जेजून आपण देव म्हणलो जेजून आपण देवाचो पूत म्हणलो हेका लागून फारिजेव कितें म्हणटाय ओ धर्मशास्त्री वर ज्युसाचे धर्माचे वडील कितें म्हणटाय हेका लागून आमी हुर्सार मारताय जेजूक हेका लागून जेजून जीत मरपाचें कित्याक जेजू म्हणटा आपण देव आनीक आमी ह्या देवाक मानून घेनाय वो जेजू म्हणटा आपण देवाचो पूत आपणाकूच देवाचो पूत करता इंग्लिशीन कितें म्हणलां क्लेम्ड टू बी द सन ऑफ गॉड तो तुमचे बोले जायत्या फोटींग मनीस येतले आनी म्हणटले जेजून देव हूंय म्हणला देवाचो पूत म्हळ्यार कितें सन ऑफ गॉड म्हळ्यार कितें देव
देवाचे उद्देशी आपण निपजवला. देवान म्हाका धाडला कितू कळे बरयलो आहा. माय फादर सेंट मी. म्हाका देवान धाडला आनीक देव सांगता तेंच हांव करतां. तर बायबलाचे जायते कळे मेळटा. हिंगा तेंची थोडी कुड्डी जाताय. हें तेंका दिश्टपणा. हिंगा आख्खे इस्रायल फोर्जेन मांडून गेलोलें की जेजू देवाचो पूत. जेजू देवाचो पूत म्हणून आपण जेजू देवाचो पूत आपल्याच्या तोंडान मुट्ट म्हणून जेजूक तेणी फुरसार मारपाक काडलो. आनीक हें कारण म्हणटा तें जेजू फुरसार मारपाक कितें आपूण आपणाकूच देवाचो पूत करता. तो साप बरयलो आहा बायबलाचें की जेजू देवाचो पूत आनीक जेजू देव आनीक देवा कडेन अजापा मिलाग्रो करून जाताय. पयलीं 6,500 वर्सां अजापा मिलाग्रो कोणा कडेन करपा जायनासल्यो. तर जेजू देव म्हणूनच ही सगळीं अजापा मिलाग्रो जेजू लोकांचे दोळ्यांच्या मुखार कोतालो. मॅजीक म्हळ्यार कितें? मॅजीक म्हळ्यार अशी भितरले हात घाताय शर्टाच्या आनीक शर्टान लिपयलो हात वस्त भायर काडून तुका दाखयताय. ताका मॅजीक म्हणटाय. मॅजिशियनान केन्ना कोणा बोर केला? हे मॅजिशियन म्हणटाय ते तेणी कोणाक जित्या मनशा बोर केला. कितें काशवां घाताय आनी कातोताय. तो पोंदांतल्यान मनीस भायर सोन वयता आनी मागीर काशवां उगोवन दाखयताय. चोय मनीस थिंगा नायच जालो. हें सगळें मॅजीक आनी ब्लॅक मॅजीक देखून म्हणटाय ती सगळीं फकाणां. हितूंतल्यान लोकांक कांयच बरेंपण मेळोना. आनीक जेजू देव म्हणून ह्यो अजापा मिलाग्रो जेजून कोन्न दाखयल्यो आनीक एकाच लागून जेजूक फुरसार मारपाक हेंच कारण म्हणटाय आतां. ज्युसा गेले धर्माच्या वडील 8 हीं उतरां आयकलीं तेन्ना पिलात ओदीक भियेलो. आतां पिलात भिल म्हणटाय कित्याक हे केशें सांगलें आयकनाय. पिलाताक कितें दिसलोलें की आपूण गॉव्हर्नादोर ह्या राज्याचो. सगलो लोक आपल्यागेलें उतर आयकोताय. आतां आमी चोयलां एक प्रायम मिनिस्टरान ऑर कंट्रीच्या क्विनीन ऑर अमेरिकाचो प्रेजिडेंट एक कायदो काडलो. तो कायदो सगळ्यांनी आयकपाचो. आनीक धर्माची देखून कितें भासा जाता तेका करपा पडटा. तर हिंगा हे धर्माचे वडील आतां पिलाताच्या आड येताय. पिलाता दिसलोलें कितें तुका व्हरोन फुरसार मारय म्हळ्यार ते आपल्याच्या पांयां पडटले. ना सायबा, ना गव्हर्नादोर बाबा, आमी तुगेलें उतर आयकोताय. तुका तो कसलो गुन्यांव मेळनाय. आमकां कांय तेज्या आड जेजूच्या आड उलोवपाक नाका. हेच जावपा जाय तें. गव्हर्नादोर म्हळ्यार कितें? तो कोत्ते जाता. तर हिंगा आतां ते गव्हर्नादोराच्या आड येताय. ते गव्हर्नादोरा शिकयताय कितें? आमकां शास्त्रा प्रमाणे आनीक आमच्या शास्त्रा प्रमाणे ताका मरण फावो. शास्त्रा वयलें मरण जाय म्हणटाय ती आतां. गव्हर्मेंट म्हणटा मारूंक जायना. आतां हे ज्यूस धोरम म्हणटा मारूंक पडटा. जितो चोय धोरम जीत मारय म्हणटाय. हेका धोरम म्हणटाय. देवान रचलोले रचणेक जीत मारय हो धोरम. देव कोणा जीत मार म्हणटा? हे जीत मारय म्हणटाय ते ज्युसां देखून कोण देवान रचलो नाय. हेका धोरम म्हणटाय दुसरें जीत मारय. दुसऱ्या सोताय, दुसऱ्यांगे चोरय, दुसऱ्या नागोयाय, दुसऱ्या फोंडां उडय, दुसऱ्यांगे भाट खाय आनीक दुसऱ्या जिवेशी मारय, दुसऱ्या मारपाक सुपारी दियाय आनीक हेका धोरम म्हणटाय. हे असलें कातोलीकपण सोड म्हणटा हांव. कोण पड कातोलीक असो कोताय तेणी सोड्याय कातोलीक. हें सोड नसाय. मुगे पयलीं देखून व्हिडियो आहा. तुमी तर कितें वायट करून ते सोडून वसाय कातोलीकपण.
जेजूचें नांव पिड्ड्यार कोनाकाय. हे ज्युसांचे भाशेन जायना काय. ते जेजूचे राड येयले आनीक तुमी हिंगा जेजूच्या राडीन यसली पळय वायट कोन्यो कोताय जाल्यार सोडनोसाय कातोलीकपण. इगोज्यो आसाय सर्टिफिकेट कॅन्सील कोराय. ही पडे प्रोटेस्टंट बिलिव्हर जाताय ती इगोजी तूं कॅन्सील कोनाय हुंय. हिंग इगोजी तूं येताय मोन करूं सोदताय हुंय. असो जाता हिंगा. तर तुमी हुंय वयताय कॅन्सील कोन्न वोसाय. कोणा प्रॉब्लेम ना. दोनी वाड्याचे हिंगाय पांय दिनाकाय. कातोलीक रावोंक कोनाकाय सगळें वायटपणां. तुमकां प्रोटेस्टंट जावपा जाय, बिलिव्हर जावपा जाय, चोर जावपा जाय, किलर जावपा जाय, कितें जावपा जाय वोसाय सोंड नाका. हें तुमकां माय पायन होर्सान केलें. कातोलीक. ही तर कातोलीक रावपाकूच जाय म्हूण गरज ना. सुळेनी वोसाय. ही उतरां आयकलीं तेन्ना पिलात ओदीक भियेलो. आपल्यागेली पोरजां आपोण वडील ह्या लोकांचो आपले आयकनाय लोक. णव परत निती शाळेंत वचून ताणें जेजूक विचारलें, तुका तूं खुंयचो गा? पूण जेजून ताका जाप दिली ना. त्या पासवात पिलातान जेजूक म्हणलें, तूं म्हजे कडेन उलयनाय. तुका सोदूंक आनीक तुका सोडूंक आनीक तुका खुर्सार मारूंक म्हाका अधिकार आसा म्हूण तूं नकळोय. आतां चोय पिलाताक अधिकार आहा. कित्याक? तो गव्हर्नादोर. आख्खें गोंयांक गव्हर्नादोर चलयतालो एकलो चलयतालो. आतां कितू मिनिस्टर आहाय ते चोयाय तुमी. एक गव्हर्नादोर आख्खें गोंय चलयतालो. आतां गोंयांत 40 मिनिस्टर आहाय. प्लस 2 MP सावथ गोवा, नॉर्थ गोवा 2 MP आहाय. त्या दोणा गोंयां एक गव्हर्नादोर चलयतालो. तर गव्हर्नादोर म्हणटा आपल्याक अधिकार आहा जेजूक सोडूंक नाजाल्यार फाल्स करून जेजूक खुर्सार मारपाक. हेका लागून गव्हर्नादोर भिलो. कित्याक? जेजूक खुर्सार मारपाचो गव्हर्नादोरा अधिकार ना. कित्याक? पुरावे आसपा जाय. डॉक्युमेंट आसपा जाय. हेणें हेका मारलो, तेका जितो मारलो, थिंग सुपारी घेयली, हेणें सुपारी दिली, सगळें प्रूफ आसपा जाय. तेन्नाच गव्हर्नादोर सगळें जे परी ज्यूज पळय प्रूफ चोयन विटनस चोयन खुर्सार मारता ते भाशेन. हो फॉर्मोण मारता आजकाल. तर पिलात जेजू कडेन विचारता, तूं हुंयचो? तूं आपल्या कडेन कित्याक उलयना? हिंगा बंद करया. फाल्यां कंटिन्यू करचें. थँक्यू होली स्पिरीट. आमेन. आतां रोजार करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें कोत्ता तुका. मारियो आनीक ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनीक तिचे फामिलीक, जॅकलीन आनीक ताजे फामिलीक, तेवदोमिरा रोशा आनीक तिजे फामिलीक, कोलेत आनीक ताजे फामिलीक, जॉन्सी आनीक ताजे फामिलीक, सुकोर आनीक ताजे फामिलीक, जेसी आनीक ताजे फामिलीक, हेनरी आनीक ताजे फामिलीक, पियादा दिवाज आनीक तिचे फामिलीक, मोऱ्यान आनीक तिजे फामिलीक, जिपोट आनीक ताजे फामिलीक, जोकी आनीक ताजे फामिलीक, क्रिस आनीक ताजे फामिलीक. तशेंच यूट्यूब लायव्ह आसा ताका आनीक ताजे फामिलीक सगल्यांक बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर. सगल्यांक कोवीड पिडेंतली राखून दवर. कोवीड पिडा तांचे सोरशिल्ली पयस कर. अल्सराचें दुयेंस, भिंडाचें दुयेंस, सोऱ्याचें दुयेंस, हाय ब्लड प्रेशर, लो ब्लड प्रेशर, डायबेटीक, कोलेस्ट्रॉल, किडनी फेलियर, पॅनक्रिया फेलियर, डायलिसीस, हार्ट फेलियर, हार्टाच्यो आर्टरीज ब्लॉक जाले त्यो, फातराचें दुयेंस, तशेंच
तकलेन सुडल्याय ती आवड जालें ती पिशें जालें ती मेंटल जालें ती बुरशेलें ती बेरयलें ती हीं सगळीं दुयेंसां तांची तूं बरीं कर. तशींच सगळीं चिंतनां तांची तूं शांती पावय. तेंच्यो गरजो तांकां फावो कर. कसलींच कामां आडकोन उरल्यांत भाटांचीं कामां ओर डॉक्युमेंटाचीं कामां ओर पासपोर्टीचीं ओर कसलीं कामां तांचीं आडकोन उरल्यांत जाल्यार तीं सुटावीं करून मेकळीं करून तूं तांकां सोंपेपण तांकां दी. आनीक हीं सगळीं अजापां मिलाग्र्यो तांच्या जिवितांत जाले त्यो पळोवन तांकां पवित्र जावपाकूय तूं तुजी कृपा तुजो मोग तांचेर दवर. ही मागणी तुका करता हांव सर्गीच्या बापा तुज्या एकल्याच चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन.